जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर तवळ समाधान असो देव सैतानाक बेगीनच तुमच्या पांयातळ घाल मस्तीतलो. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सोव्या आसूं. रोमागारां बरयल्लें पत्र आवस्वर 16 वळ 20. शांती तुका जेजू दिता शांती तुका पवित्रत्व शांती दिता शांती तुका मिळता. देव दिता शांती तुका जेजू दिता शांती तुका पवित्रत्व शांती दिता शांती तुका मिळता. शांती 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 सर्गीच्या राजा तांती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पायांथळा मिळता. शांती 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 सगळीच्या राजात आमची वाळता. शांती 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 जेजूच्या पायांथळा मिळता.
जेजूच्या पायांतळा मिळता. शांती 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 सगळीच्या राजात आमची वार्ता. शांती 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 जेजूच्या पायांतळा मिळता. उतरताचे मानून घेया कुशीताचे स्वीकार करा. मोगांता सपाटलाव करा. शांती तुमका मिळता. उतारताचे मानून घेया खुशीताची स्वीकार करा. मोगांताचो फाटलाव करा. शांती तुमका मिळता. शांती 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 सर्गीच्या राजात आमची वाळता. शांती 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 जेजूच्या पायांतळा मिळता. शांती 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 सगळीच्या राजात आमची वार्ता. शांती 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 जेजूच्या पायांतळा मिळता. तवळ जेसून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबे केले आनी म्हणलें, सत्य हांव तुमकां सांगता, तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्या परी जाल्ल्या खरीत सर्गीच्या राज्यांत रिकचे नात. जो कोण आपणाकच खालतो करून ह्या भुरग्या बरी जाता तो सर्गीच्या राज्यांत वर्तो जातलो. आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्याक म्हजे नांवे घेता तो म्हाकाच घेता. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 18 वोळ 2-5 पर्यंत.
देवाची भुरगीं आमी जाता जाल्यार तयार आसा आमकां जागो सर्गार देवाची भुरगीं आमी जाता जाल्यार तयार आसा आमकां जागो सर्गार सताच्या वाटेन चलता जाल्यार मेळटलें सूख आमकां जेजूच्या घरांत सताच्या वाटेन चलता जाल्यार मेळटलें सूख आमकां जेजूच्या घरांत जाया तुमी भुरग्यां बरी पावता तुमी सर्गी घरी जाया तुमी भुरग्यां बरी पावता तुमी सर्गी घरी नितळ मनाची पवित्र काळजाची सर्गी राजा पावतात खरे नितळ मनाची पवित्र काळजाची सर्गी राजा पावतात खरे देवाचे उतर आमी पळता जाल्यार मेळटलो आमकां तसो आदार देवाचे उतर आमी पळता जाल्यार मेळटलो आमकां तसो आदार कुशीताची स्वीकार केल्यार तयार आसा कुरव सर्गार कुशीताची स्वीकार केल्यार तयार आसा कुरव सर्गार जाया तुमी भुरग्यां बरी पावता तुमी सर्गी घरी जाया तुमी भुरग्यां बरी पावता तुमी सर्गी घरी नितळ मनाची पवित्र काळजाची सर्गी राजा पावतात खरे नितळ मनाची पवित्र काळजाची सर्गी राजा पावतात खरे देवान संसार असो सोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सतमंतल्या कोणा सोस्सू नासायन जावच्याक बगार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक कित्याक देवान आपल्या पुता संसारात धाडलो संसाराची नीत करच्याक न्हय बगार ताचे मरी पात संसाराची सोडवून जावच्याक जुआंसो शुभ वर्तमान अवस्वर 3 वळ 16 आणि 17 असलो मोग अजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना असलो मोग अजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशा बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना पत्की म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना
मनशा बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना मनशा बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय पातकां बोगसून जेजून म्हाका सुटका लाभयली मोग दाखोवन जेजून म्हाका काकळू दाखयली पातकां बोगसून जेजून म्हाका सुटका लाभयली मोग दाखोवन जेजून म्हाका काकळू दाखयली गरजान म्हज्या हर एक घडी कुरपा वाळयली कुटुंबाक म्हज्या हर एक दिसा भेट ताणें केली गरजान म्हज्या हर एक घडी कुरपा वाळयली कुटुंबाक म्हज्या हर एक दिसा भेट ताणें केली कुटुंबाक म्हज्या हर एक दिसा भेट ताणें केली म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय जिणेन म्हज्या हर एक दिसा शांती पाटयली पयणार म्हज्या हर एक वेळार राखवण केली जिणेन म्हज्या हर एक दिसा शांती पाटयली पयणार म्हज्या हर एक वेळार राखवण केली दुस्मानाक जेजून म्हज्या पयस धांवडायली कश्टा दुखान जेजून म्हाका बुजवण दिली दुस्मानाक जेजून म्हज्या पयस धांवडायली कश्टा दुखान जेजून म्हाका बुजवण दिली कश्टा दुखान जेजून म्हाका बुजवण दिली म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय पिडा शिडा जेजून म्हजी काडून उडयली खंत दूख बेजाराय पयस धांवडायली पिडा शिडा जेजून म्हजी काडून उडयली खंत दूख बेजाराय पयस धांवडायली उर्बा म्हजी सेवा करूंक ताणें सडयली सर्गी राजाक पावोंक म्हाका वाट ताणें केली उर्बा म्हजी सेवा करूंक ताणें सडयली सर्गी राजाक पावोंक म्हाका वाट ताणें केली सर्गी राजाक पावोंक म्हाका वाट ताणें केली म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका
सदैव जावन श्रेष्ठ अधिपती तो रायांचो राय आनी धन्यांचो धनी तो एकलो मात्र अमर आनी तो अगम उजवाडान जियेता खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंकी सखाना ताका जावं मान आनी सस्नाची राजवटकी आमेन. तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र 6 15 आनी 16 वोळ. संतोषान वर्त्या दळबारा देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा. ओढा संतोषान वर्त्या दळबारान देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सौम्याक महिमा, पवित्रज्ञाक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा.
थोड्या वेळान उरल्यो 5 दडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो. पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें, ना जायना, तुमी कोण म्हणून हांव नेना. देखून जागृत रावा, कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हणून तुमी नेनात. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 25 वळ 11 ते 13. सोडवणारा पदक्यांच्या आदारा जेसू सोडवणारा पदक्यांच्या आदारा जेसू का कुळदारा दर्शन दे जेसू का कुळदारा दर्शन दे दर्शन दी जेसू दर्शन दी
म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी सर्गींच्या रचणारा देण्यांच्या दातारा सर्गींच्या रचणारा देण्यांच्या दातारा मोग मुजो करणारा दर्शन दी मोग मुजो करणारा दर्शन दी काळजादारा रुबो आसा उमरर तुझ्या राखोनासा कळसादारा रूपो आसा उमरार तुझ्या राखोन आसा दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी शेकीं ताका भूद आयली आनी आपल्या इतल्याक तो म्हणालो, म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस ददोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मोरतां. हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय सरशी वेतां. सा लुकाचो वांजेल 15वो अध्याय 17वी आनी 18वी वळ. हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो सर्गेच्या त्या घराक ससनाच्या त्या राजाक सर्व संगी देवाक हांव मेळतलो सर्गींच्या त्या घराक ससनाच्या त्या राजाक सर्व संगी देवाक हांव मेळतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो जेजूच्या त्या नांवान हांव गायतलो बापाच्या त्या मानाक अर्गां दितलो जेजूच्या त्या नांवान हांव गायतलो बापाच्या त्या मानाक अर्गां दितलो हांव नाचतलो हांव खेळतलो हांव नाचतलो हांव खेळतलो हालेलुया गायन मोजें करतलो हालेलुया गायन मुझे करतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो
सवे स्तुती हांव करतलो सर्व मुख जय जय हांव म्हणटलो रांच्या सोवे स्तुती हांव करतलो सर्व मुखार जय जय हांव म्हणटलो हांव मागतलो ताळयो पेटतलो हांव मागतलो ताळयो पेटतलो वडविकताची सगळ्या नांव गाजतलो वडविकताची सगळ्यान हांव गाजतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो सर्गराजान सुख म्हाका मेळटले देवा सरशी जैत म्हाका लाभतले सर्गराजान सुख म्हाका मेळटले देवा सरशी जैत म्हाका लाभतले हांव जेवतलो जेवण रुचीचे हांव जेवतलो जेवण रुचीचे तयार केल्ले बापान म्हाका मोगाचे तयार केल्ले बापान म्हाका मोगाचे हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो सर्गेच्या त्या घराक ससनाच्या त्या राजाक सर्वांत संगी देवाक हांव मेळतलो सर्गीच्या त्या घराक ससनाच्या त्या राजाक सर्व संगी देवाक हांव मेळतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो कीर्तनांनी गीतांनी आणि भक्ती गायनांनी सगळ्या काळजान सोम्याची स्तुती करा तुमकां लाभलेल्या सर उपकारां खातीर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक तुमी सदांच अर्गां दिया एफेस घरां बरयल्लें पत्र 5वो अध्याय 19वी आनी 20वी वोळ सोम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर सोम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर सोम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची
स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची काळजा तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या मोना तुमची पवित्र करा देवाच्या माना काळजा तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या मौना तुमची पवित्र करा देवाच्या माना लागी जरा उरपेन तुम्ही बापाच्या सेवे उर्जित करा देणी तुमची सर्गीच्या राजा लागी सरा उरपेन तुम्ही बापाच्या सेवे उर्जित करा देणी तुमची सर्गीच्या राजा स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची लाना मोडा मुकसरा गीता गायाना दुपडी ग्रेस एक वर जोडा जेजूच्या नावान लाना मोडा मुखार सरा गीता गायाना दुबडी ग्रेस एकवट जोडा जेजूच्या नावान सर्व आम्ही स्तुती करया ओढा धबाजा जीवित आमचे नंदन करया ओरत्या संतोषान सर्व आम्ही स्तुती करया ओढा दबाजान जीवित आमचे नंदन करया ओढ्या संतोषान स्तुती कर सौम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची एक दीस जेजू आपल्या शिसा सांगता दोणीर सोडलो आणि सरोवराचे पलतडी या म्हणालो तशें ते भायर सरले मुखार वेता वेता जेजूक न्हीद पडली तितल्यार सरोवराचेर एक जड वारें मारूंक सुरू जालें दोनी भितर उदक भरोवन ते सर्व व्हड आपायांत पडले शिस जेजू सशीन आयले आनी ताका जागोवन मेस्त्री मेस्त्री आमी बुडटा म्हणून बोबाटले जेजून उठोवन वाऱ्याक आनी उसांबळ लारांक बेश्टयलें तेदवा वारें वादळ रावलें आनी सक्कड शांत जालें उपरांत ताणें शिसा लागीं विचारलें खंय आसा तुमचो भावार्थ शिस भियेवन तशें अजाप जावन एकामेका म्हणटाले हो तर कोण जायत वाऱ्याक आनी लारांक सयत तो फरमायता आनी तीं ताका खाल जातात लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 8 वळ 22 तावन 25
पळणारा वासा कष्टांच्या दोणीता वासा जिणयेच्या पळणारा वासा कष्टांच्या दोणीता वासा राग म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका मुंच्या जेजू राग म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका मुंच्या जेजू आपटितात दपटेतात कष्टांची मोडाती बेश्टेतात कष्टेतात कंटेची लाराती आपटितात दपटेतात कष्टांची मोडाती बेश्टेतात कष्टेतात मरणाची चिंतना म्हाका कावजेनी हाडयतात सलवणीची वाट मुजे जिवीत सवी वाडटा जिणयेच्या पळणारा वासा कष्टांच्या दोणीता वासा जिणयेच्या पळणारा वासा कष्टांच्या दोणीता वासा राग म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका मुंच्या जेजू राग म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका मुंच्या जेजू ओझे म्हाका धरणीक शेवटीता दुस्मानांची इजा म्हाका दीस रात सतयता रिणाचे ओझे म्हाका धरणीक शेवटीता दुस्मानांची इजा म्हाका दीस रात सतयता फुडाराची कंत म्हाका दोळे मुजे भिजयता शेजाऱ्याचो द्वेश म्हाका साग्यांत हांव दांडयता जिणयेच्या पळणारा वासा कष्टांच्या दोणीता वासा जिणयेच्या पळणारा वासा कष्टांच्या दोणीता वासा राग म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका मुंच्या जेजू राग म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका मुंच्या जेजू लस म्हाका तकली मुजी बागयता अपराधांची शिक्षा म्हाका सर्वांत हांव लिपयता वायटाची लस म्हाका तकली मुजी बागयता अपराधांची शिक्षा म्हाका सर्वांत हांव लिपयता मोसराची दिश्ट तांची बोरे करूंक आडयतात
कष्टांच्या दोणी वासा जिणयेच्या पैणारा वासा कष्टांच्या दोणी वासा राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू हांव येयलां तुमकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून बरोवन उमतोंच्या मापान तें मेळ्ळो म्हणून म्हणटा जेजू. मोगाच्या दैजी वर्ल्ड TV विक्षकांनो, तुमकां सर्वांक फादर जेरिसो प्रणाम. हांव तुमकां सर्वांक एक बरी खबर हाडून आयलां. ह्या एप्रिलाच्या पयल्या तारखेतावन सकाळीं 6:30 वरांतावन 7:30 वरां पर्यंत सदांय जिविताची झर वाळटली. तशेंच हर एक आयतारा सकाळीं 9 वरांतावन 10 वरां पर्यंत मेसाचें बलिदान तशेंच वाचपाचो नियाळ तुमकां आयकोंक मेळटलो. आमी सकयल संतोश पावया, देवाक अर्गां दिवया, जिवंत जेजू ते आमचो भावार्थ वाडया आनी सडया. तुमकां सर्वांक देवाचें बेसांव. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर.